समुदायाचो निस्वार्थीपणान आनी अदीक बरे भाशेन वावर कसो करूं येता ह्या विशीं आमची मनां उजवाडपाक येता फादर हेनरी फाल्काव. फादर हेनरी गांवांत तालेगांवचो. तुमी सगळीं ताका वळखतात. हांवें आनी चड सांगपाची एक्चुली गरज ना. सद्याक ते डायरेक्टर ऑफ सेंट जोसेफ वाज स्पिरिच्युअल सेंटर. तर मागता फादर हेनरी लागीं फुडें येवन आपल्या गिन्यानाचो एक तेवो आमकां फावो करूंक. ताळयो मारून ताका येवकार दिवया. देव बरें करूं. सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. A very good evening to you. I will not be very long. I'll be very short. No, कित्याक समुदायाचो आयचो दीस आमचो मेळावो is not much to listen, no, but at least something. It is also good to listen to something. ताका लागून म्हाका वेळ दिला अद्यावरूच no, half an hour. Okay. पयले सुवातेर a word of appreciation to all of you. आमचो पाद विगारे फिरगोजेचो फादर आमांदियो, दुसरे यादनीक भाव आमचे ह्या वारादांतले, बोडगांवच्या वारादांतले, आमच्यो माद्री भयणी, आमची लौकीक भावां भयणां, तुमकां पयले सुवातेर शाबासकी. कित्याक फादर आमांद म्हाका म्हणटालो पयलेच फावटी आमी हे भाशेन हो घडोवन हाडला हो दीस मडगांवच्या वारादांत समुदायाचो दीस for the first time. And that is why congratulations to all of you, and I appreciate this initiative. जे तुमी हो दीस मांडून हाडूंक येवजण तुमच्या मनांत आयली आनी घडलो, सगल्यांक म्हजी शाबासकी. पादविगाराक म्हणटालो हांव फादर आमांदाक, फादर, इट इज अ नायस इनिशिएटीव which we should try to replicate in every deanery, not only Margaon deanery may have taken the lead, पण दुसऱ्याय वारादांनी हे भाशेन जावंक जाय. कित्याक लागून एकामेकाक पळोवन एकामेका लागच्यान आमी शिकता आनी आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो घट जातात. आनी जेन्ना आमची ल्हान क्रिस्ती समुदायो घट जाता, कितें जाता? पवित्र सभा घट जाता. The church becomes stronger when our small Christian communities are strong. ताका लागून पळय असले मेळावे आमी घडोवन हाडटा तेन्ना we strengthen the church. पवित्र सभा आमी घट करता. दुसरी हो सांगूंक सोदता पळय ती फादर आमान सदांच म्हणटा, I also want to stress that ल्हान क्रिस्ती समुदाय is not an association, no? Which are the associations you know in the church? Sangat paya. Saint Vincent de Paul, Legion of Mary, World Apostolate of Fatima, it's a movement. Anigire. Couples for Christ. Is Lan Christi Samudaya another association? What it is then? Is it part of the church? Will you call it a part of the church? गरजेचे पडे तुमकां cat members, pet members. This is important. It is not an association. It is not a movement. It is the church itself. It is not part of the church. There is no church which is separate. Lan Christi Samudaya is the church. समझल्या? Lan Christi Samudaya is the church at the grassroots level. That is the church. And from there to Isurtan Magir, some become members of Legion of Mary, some become members of Saint Vincent de Paul, some become couples for Christ. But they all belong to the small Christian community. So small Christian community is not another association, another movement. It is the life of the church.
अशें म्हणटा जायते फावटी पदां आमान म्हणटालो उगडास करतालो आमचे पाद्री म्हणटा जायते फावटी ल्हान क्रिस्ती समुदाय कित्याक गरजेच्यो आमकां गोंयान गरज ना ल्हान क्रिस्ती समुदाय त्यो ब्राझीलाक गरजेच्यो ब्राझीलाक आफ्रिकाक आमच्या गोंयान गरज ना सारकें सारकें आतांच सांगलां ल्हान क्रिस्ती म्हणल्यार समुदाय म्हणल्यार पवित्र सभेचें जिवीतूच आनी जरी तर ल्हान क्रिस्ती समुदाय पवित्र सभा तांची गरज आहा गरज ना गरज आहाच न्हू विदाउट दॅट देर इज नो चर्च देर इज नो चर्च पवित्र सभा ना पडे ल्हान क्रिस्ती समुदायाचें जिवीत तर ना न्हू पवित्र सभा ना येस न्हू हे आमचे मोतीन घेवंक जाय आमच्या मनान गेला न्हू पवित्र सभा म्हणल्यार आयताराचे मीस बरें जावंक जाय फेस्तां बरीं जावंक जाय येस गरजेचें पूण पवित्र सभा म्हणल्यार खंय आहा ती ल्हान क्रिस्ती समुदाय इतलें समजल्यात न्हू ताका लागून अशें समजनाकात वी आर पार्ट ऑफ सम मुवमेंट नो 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 इट इज नॉट अ मुवमेंट ल्हान क्रिस्ती समुदाय जावन आसा पवित्र सभेचें जिवीतूच तें ओके फुडें वयता 3 मुद्द्यांचेर म्हजें उलोवप पयले सुवातेर जेजून आमकां एक नवी आज्ञा दिल्या नवी आज्ञा खंयची ती जेजूची नवी आज्ञा खंयची जेजून म्हणला आय गिव यू अ न्यू लॉ अ न्यू कमांडमेंट अब्बा आदल्या करारान कितले मानामेंत 7 10 कोणा उद्देशीन दिल्ले देवान ते मोइसेस वेरी गुड मोइसेसा उद्देशीन देवान 10 मानामेंत दिल्ले पडे इस्रायल पोरजेक नो आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक जेजून एकूच मानामेंत दिला जेजू म्हणटा एकूच मानामेंत खंयचो तो लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू इतलेंच म्हणा बडें Jesus has summarized all the 10 commandments into one. No? He said, love one another as I have loved you. I म्हणला हो मोगाचो पळय मानामेंत जेजून दिला पळय तो नवी आज्ञा हे जावन आसा क्रिस्तांव जिवीत ते love one another as I have loved you. And how has Jesus loved us? जेजून आमचो कसो मोग केला खुर्सार मरून पडे खुर्सार मरून मोग केला मोरो पासून मोग केला पडे म्हणटकच ल्हान क्रिस्ती समुदाय म्हळ्यार कितें आतां सांगात पळया म्हाका ल्हान क्रिस्ती समुदाय म्हळ्यार वॉट डू वी डू दे ही नवी आज्ञा जेजूची लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू खंय जियेता आमी खंय जियेता समुदाय समजली पडे जरी तर समुदायाचें जिवीत ना न्हू समुदायाचें जिवीत ना तुज्या शेजाऱ्याक तूं वळखनाय तुजे शेजान्नी लागीं उलयनाय एकामेका लागीं तर संबंद ना आमी क्रिस्तांवांक जेजून दिल्लो एकूच मानामेंत एकामेकाचो मोग करात हांवें तुमचो केला तसो तो आमी जिवंक पावना पळय समजली क्रिस्तांव धर्म आनी क्रिस्तांव जिवीत ह्या मानामेंताचेर धरलेले आहा जेन्ना देव आमची जोडटी करतलो कित्याचेर थारावन करतलो एकूच मानामेंत लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू
when we will stand before God for our judgment, God will ask us only that, have you loved your brothers and sisters as I have loved you? आणि हे जिवीत आमी जेजूचें जिवीत हो मानामेंत ल्हान क्रिस्ती समुदायान जियेता. Yes or no? So that is where we live. Poi Lan Christi Samudaya is a nice platform for me. Platform is a nice situation for me where I practice that commandment of love. पहिली वस्त, no? दुसरी वस्त, दुसरें सांगूंक सोदता. क्रिस्तांव धर्माचे, आमच्या क्रिस्तांव जिविताचे 3 खांबे, the 3 pillars or the theological virtues म्हणटा तांकां. क्रिस्तांव जिविताचे 3 खांबे. क्रिस्तांव जिवीत आमचें न्हू 3 खांब्यांचेर दवरलेलें आहा. 3 खांबे. थियोलॉजिकल वर्च्यूज खंयचे ते सांगात पळया 3 खांबे. फर्स्ट इज faith, very good. भावार्थ, भावार्थ, भावार्थ तर ना क्रिस्तांवपण आहा ना, ना. आमचो भावार्थ कोणाचेर? जेजूचेर. तुका तर जेजूचेर भावार्थ ना, क्रिस्तांव न्हू तूं. So that is a pillar of Christian life. क्रिस्तांवपणाचो पयलो खांबो भावार्थ. If you don't have faith in Christ, you cannot call yourself a Christian. First one, भावार्थ म्हणटा ताका. दुसरो खांबो खंयचो? बोरवंसो. व्हेरी गुड. ओंदूच्या वर्साचो विशय. बोरवंसो आमकां फटयना. दुसरो खांबो आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो जावन आसा बोरवंसो. बोरवंसो. आणि आमचो बोरवंसो कसलो? कितें आमचो बोरवंसो? आमचो बोरवंसो हे संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमकां आनीक जिवीत आहा आनी त्या जिविताक आमी रावता. वी होप फॉर अनदर लायफ. हे संवसारांतलें जिवीत आमचें थोड्याच दिसांचें. बट वी हॅव अनदर लायफ. वी आर होपिंग फॉर समथींग एल्स. वॉट इज दॅट? हेवन. नो, स्वर्गीचें जिवीत आहा पळय. दुसरो खांबो आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो. दुसरो खांबो. फर्स्ट इज फेथ. माय फेथ टेल्स मी that one day I will be in heaven. That is your hope. बोरवंसो तुजो तो बोरवंसो. क्रिस्तांव जिविताचो दुसरो खांबो. तुका तर स्वर्गार वचपाचो बोरवंसो ना, क्रिस्तांव जावन फायदो ना. Why are you living your life as a Catholic? Why are you doing so much of prayers? Why do you go for mass every day? Because one day you want to be in heaven. That is a hope. The second virtue पडे खांबो क्रिस्तांव जिविताचो. आणि तिसरो हा मागीर लाव. लाव पडे. लाव. मोग. मोग. जरी तर तुका मोग ना तुज्या जिवितान, तुजो भावार्थ आनी बोरवंसो कित्याकूच उपकारना. समजुया न्हू, कोण एक मनीस म्हणटा म्हाका देवाचेर जाय तो भावार्थ आहा. भावार्थ आहा. सदांच मिसाक वयता, सगळी मागणी करता, पूण घरा लागीं शेजाऱ्या मदें न्हू दुस्पोट. कितें जालां? ताचो भावार्थ मोग जावंक ना. जाला? भावार्थ कितें उरलो? भावार्थूच उरलो. So भावार्थ has to become what? Love. Faith has to become love in the end. तूं मिसाक वयताय, तूं साक्रामेंत पाळटाय, सगळें करताय तुज्या भावार्थाक लागून, बोरवंशाक लागून करताय तूं, पूण all that has to become love.
चॅरिटी पळय तें तर जायना न्हू मोग तर जायना तुजो बावार्थ आनी बोरवोसो तर मोग जायना न्हू बावार्थ आसून कसलो फायदो बोरवोसो आसून कसलो फायदो ताका लागून बागीवन पावलो कितें म्हणटा जाणा तुमी ह्या 3 खांब्या मदले एकलोच उत्तलो कितें तो मोग ओनली लव विल रिमेन फॉर एवर स्वर्गार पावल्या उपरांत बावार्थाची गरज आसतली स्वर्गार पावल्या उपरांत बावार्थ आमकां जावो नाका बावार्थ ह्या संवसारान जाय स्वर्गार पावपाक आमकां बावार्थ जाय एक पावट स्वर्गार पावल्या उपरांत बावार्थाची गरज ना बोरवाशाची गरज आहा स्वर्गार पावल्या उपरांत आहा बोरवोसो म्हळ्यार कितें सांगलां एक दीस हांव स्वर्गार पावतलो आतां पावलोय तो स्वर्गार आनी बोरवाशाची गरज आहा ना म्हणटकूच स्वर्ग म्हळ्यार कितें मोग ताका लागून बागीवन पावलो कितें म्हणटा पळय बावार्थ आहा बोरवोसो आहा आनी मोग आहा ह्या तेगा मदले एकलोच उत्तलो तो म्हळ्यार मोग आनी ताका लागून न्हू ल्हान क्रिस्ती समुदाय जावन आसा जंय आमी बावार्थ आनी बोरवोसो वी कन्वर्ट देम इनटू लव पळय आनी ताका लागून ल्हान क्रिस्ती समुदायाचें जिवीत तर बरें जालें न्हू जो स्वर्ग तूं आशेताय तो स्वर्ग खंय मेळटा तुका ह्या संवसारांत समजली बिकॉज युअर फेथ हॅज बिकम लव युअर होप हॅज बिकम लव एंड वॉट यू डिझायर होप फॉर वन डे इज ऑलरेडी हियर स्वर्ग ह्या संवसारांतूच आमी भोगता कसो तो ल्हान क्रिस्ती समुदायान पळय एकामेकाक आमी बक्षिता एकामेकाच्या मोगान जियेता थंयसर आमी स्वर्ग अनुभवता ह्या संवसारान स्वर्ग आहा ना आहा न्हू आतां सांगलें पळय जेन्ना तुजो बावार्थ जेन्ना तुजो बोरवोसो मोगान बदलता स्वर्ग थंयसर आनी हें खंय घडटा आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी पळय एकामेकाक वळखताय तूं एकामेकाची खबर घेताय तूं कोण पिडेंत आहा ताका पावताय तूं तुजो बावार्थ तुजो बोरवोसो मोगाच्या कोरण्यांनी बदलता थंयसर आयताराचो मिसाकूच वचनाय तूं आयताराचो मिसाक गेलो येयलो घरा काबार हांवें क्रिस्तांव धर्माचो कायदो पाडलाय तुवें बावार्थ आहा तुका बोरवोसो आहा पूण बावार्थ आनी बोरवोसो मोग जावं ना तो मोग जातलो जाल्यार यू हॅव टू लिव अ लायफ ऑफ कम्युनिटी पळय ल्हान क्रिस्ती समुदाय दुसरी वस्त पयलें कितें सांगलां ल्हान क्रिस्ती समुदाय इज फॉर अस अ प्लेस वेरीन वी लिव द कमांडमेंट ऑफ जीसस खंयचो तो लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू दुसरी वस्त कितें सांगली क्रिस्तांव धर्माचे 3 खांबे बावार्थ बोरवोसो मोग हे 3 तर ना क्रिस्तांव पडना पूण बावार्थ आनी बोरवोसो आहल्यारूच पुरो ना तूं तर स्वर्गार वयतलोय तुजो बावार्थ तुजो बोरवोसो हॅज टू बिकम लव नो एक सासूमाय समजया न्हू एक आवय घोडे एक सून घोडे एक सासूपाय कोणूय जावं सदांच मिसाक वयता मागणें करता जायतें करता मागणें चुकयना सदांच पूण घरान न्हू तें ताचें मागणें आहा पळय तें मोग जावंक ना बक्षिना झगडटा फेथ हॅज नॉट बिकम लव विल ही गो टू हेवन मे नॉट बी सो बावार्थ जाल्यार पुरो ना बोरवोसो जाल्यार पुरो ना आवय हांव एक दीस स्वर्गार वेतलो हांव एक दीस स्वर्गार वेतलो इतलेंच म्हणल्यार पुरो ना दॅट होप
has to turn into love. Only when it turns into love, you will go to heaven. ताका लागून पडे ल्हान क्रिस्ती समुदाय. आनी तिसरी हो सांगतान सोंपयता. जेजूक न्हू विचारलें, जेजूक विचारलें न्हू, म्हजो पेलो कोण अशें म्हणलें. म्हजो पेलो कोण अशें म्हणलें. हू इज माय नेबर, हू इज माय नेबर, म्हजो पेलो कोण म्हणलें. प्रश्न केलो जेजूक पडे, हू इज माय नेबर. आनी तेन्ना जेजून न्हू एक व्हडलें भाशण दिवंक ना, भाशण दिवंक ना. जेजून एक वपार सांगली. टू एक्सप्लेन हू इज योर नेबर. खंयची वपार ती? बऱ्या सामारितानाची वपार. नको बाबा. एक फारिझेव आयलो न्हू, आनी फारिझेव तो अशें म्हणटालो पळय, हांव न्हू बरें जिवीत जियेता, हांव सगळे धर्माचे कायदे पाळटा अशें म्हणटालो जेजूक. जेजून ताका म्हणलें पळय, तुज्या पेल्याक आदार दी, आदार कर. पूण ताच्या मनान दुबावलो, कोण गाय म्हजो पेलो? म्हज्या धर्माचोच मनीस गाय, जुदेव तो, जुदेव लोकूच म्हजो पेलो गाय. आनी ह्या पासून न्हू ताका ताणें जेजूक प्रश्न केलो, म्हजो पेलो कोण? आनी जेजून मागीर ताका एक वपार सांगली, बऱ्या सामारितानाची वपार. आनी वपार आमकां कितें शिकयता न्हू? अकॉर्डिंग टू द बायबल, अकॉर्डिंग टू द मायंड ऑफ जीसस, हू इज योर नेबर? एनीवन हू इज इन नीड. नो, नेबर म्हणटा पळय तो तुजे कुशीक बसला तो न्हू. अकॉर्डिंग टू द बायबल, जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे, हे वपारी प्रमाणे, बऱ्या सामारितानाचे वपारी प्रमाणे, पेलो म्हणटा पळय तो, आमचो पेलो म्हणटा पळय तो, पेलो इज नेबर. एनीवन हू इज इन नीड. आवय म्हजे सायडीक न्हू, म्हजे शेजान्नीचें घर आहा, ती म्हजी नेबर. येस, नेबर. हांवें न्हू तिकाच बरें करूंक जाय, दुसऱ्यांक करना जाल्यार जाता. क्रिस्तांव शिकवण ती ना. सो अकॉर्डिंग टू द बायबल, अकॉर्डिंग टू द मायंड ऑफ जीसस, एनीवन हू इज इन नीड इज योर नेबर. एनीवन. समजुया न्हू, तो गरज आहा पळय तो क्रिस्तांव धर्माचो न्हू, तोवूय पेलो तुजो. पळय, पेलो. समजुया न्हू, कोणाक तुजी गरज आहा न्हू, तो आमचो गोंयकार न्हू, तोवूय पेलो अकॉर्डिंग टू द बायबल. पळय हो फारिझेव कितें म्हणटालो न्हू, फारिझेवाच्या मनान आसलें न्हू, पेलो म्हणटा पळय तो ओन्ली अ ज्यू. हांव जुदेव आनी दुसरो जुदेव, हांवें ताका आदार करूंक जाय, दुसरे आहा तांकां आदार करपाची गरज ना. जेजू तें बदलता पळय, बदलता. He in a way enlarges the description of a neighbor. Neighbor is not only of your religion, one who's close to you, one who does something good to you. Neighbor is anyone, any person who is in need. आमकां क्रिस्तांव मनशांक पळय तें गरजेचें. आनी ताका लागून न्हू हो मांदामेंत, हू इज माय नेबर, ल्हान क्रिस्ती समुदायान पळय आमी तो जियेता. येसो न्हू. सो ल्हान क्रिस्ती समुदाय इज अ प्लेस, इज अ सिट्युएशन वेरीन वी लिव. म्हजो नेबर कोण, कोणाक गरज आहा, कोणाक कसली गरज आहा, खंय गमता म्हाका, ल्हान क्रिस्ती समुदायान. तूं तर ल्हान क्रिस्ती समुदायाचें तुका पडूंकूच ना न्हू. तुजो नेबर कोण, कोणाक तुजी गरज आहा तें गमचें ना. आयताराच्या मिसाक पाद्री घराना हंस कोचचो ना, कोचचो ना. आयताराच्या मिसाक गेलोय तूं, मागणें केलें तूं, घरा गेलोय,
पण who's in need in your parish, who's in need in your locality, तुझ्या समुदायान कोणाक कसली गरज आहा ते मिसाक गमना, ल्हान क्रिस्ती समुदायान गमता. थंयसर when you become part of that community, your local community, you come to know the needs of one another. ताका लागून म्हजो पेलो कोण, who's my neighbor? We become neighbor to one another in the small Christian communities. समजता? गिरेस्त मनीस आसलो पळय, गिरेस्त मनीस आसलो तो बरी बरी जेवणां करतालो. ताकाय एक नेबर आहलो. कोण तो? लाजारोस आहलो पळय, नेबर आहलो. ताका दिसती पडटालो तो. गिरेस्त मनशाक दिसती पडटालो पडनासलो? दिसती पडटालो तो. दिसती पडटालो ताका. कित्याक लागून इफेर्नान गेलो तो गिरेस्त मनीस? कित्याक लागून? पयलें सांगला पळय तें. बिकॉज हीज फेथ did not become love. देवाचेर घडी तो सोत मानतालो अशें म्हणूंक ना जेजून. तो देवाक सोत मानिनासलो म्हणूंक ना. देवाचेर घडी तो सोत मानतालो, पूण ताचो भावार्थ मोग जावंक ना. थंयसर लाजार आहा, ताका गरज आहा ताची. यू शूड बी अ नेबर टू हिम, बट यू डीड नॉट बिकम अ नेबर. ताका लागून जेजू म्हणटा तो इफेर्नान गेलो. गिरेस्त मनीस पळय. समजली? ल्हान क्रिस्ती समुदाय is not a movement, is not an association. ल्हान क्रिस्ती समुदाय is where we live a Christian faith. No? ताका लागून अशें म्हणू नाकात ल्हान क्रिस्ती समुदायाची कित्याक गरज, ती आयताराची मिसाक गेल्या पुरो न्हू. नो, ल्हान क्रिस्ती समुदाय is the church itself at the grassroots level. No, समजली? सोंपयता. I will just summarize. पयलें कितें म्हणलां हांवें? जेजूचो एकूच मांडामेंट, लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू. हो तूं मांडामेंट तर पाडिनाय न्हू, तूं क्रिस्तांव न्हू. आनी तो मांडामेंट पाडपाक न्हू आमकां ल्हान क्रिस्ती समुदाय is a nice place for us, is a nice situation. म्हज्या शेजाऱ्या बरोबर हांव जियेता पळय, तो मांडामेंत हांव जियेता थंयसर. दुसरें कितें म्हणलां? क्रिस्तांव भावा हो धर्माचे 3 खांबे: भावार्थ, बोरवंसो आनी मोग. तिनूय गरजेचे. भावार्थ तर तुका आहा, बोरवंसो तर आहा, आनी तुजो भावार्थ बोरवंसो तर मोग जावंक ना. भावार्थ जिवन फायदो ना. स्वर्गार वेतलो म्हूण आशा धरून फायदो ना. मिसां इतली मिसांग वचून फायदो ना. योर फेथ हॅज टू बिकम लव. योर होप हॅज टू बिकम लव. ओनली देन वी विल गो टू हेवन. गिरेस्त मनशाची लाजाराची खबर सांगली नो. आनी तिसरें म्हणलां, कितें सांगलां तिसरें? हू इज माय नेबर. म्हजो पेलो कोण? म्हजो पेलो म्हणटा पळय तो म्हजे कुशीक रावता तोच न्हय, पूण म्हजो पेलो कोणूय मनीस जाका गरज आहा. आनी ताका लागून ल्हान क्रिस्ती समुदायान पळय न्हू, हिंदू आहा, घोडे आमची मुस्लीम आहात, दुसऱ्या धर्माचे मनशां आहात, तिवूय म्हजी नेबर. तांकां जर म्हजी गरज आहा न्हू, हांवें तांकांय पावूंक जाय. ते खंय करूंक मेळटा आमकां? ल्हान क्रिस्ती समुदाय. सो दॅट इज हाव स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटीज बिकम स्मॉल ह्युमन कम्युनिटीज. ह्युमन कम्युनिटीज. आवय आमी क्रिस्तांवांचो एक बरो समुदाय घडया, पुरो ना. आमची मातशी करून आमी क्रिस्तांव आहा पळय ती कितें जावंक जाय? ह्युमन कम्युनिटी जावंक जाय. दुसऱ्यांकूय आदार करूंक जाय. हिंदूज आहा, मुस्लीम आहा, तिवूय मागीर एक दीस म्हणटले अरे ही पळय काय बरी क्रिस्तांवां आमकां आदार करतात, आमीय करया तांकां.
That is how we build human communities. सोपयता आनीक पावटी तुमकां सगळें बरें आवडटा. May God bless the work that you do at the grassroots level. चडशा फिरगोजांनी न्हू समुदाय म्हणटकच आमकां आंकांत येता, आंकांत येता. आमच्या पाद्रींकूय आंकांत येता न्हू. पूण आमी भिवूंक फावना. फादर म्हणटालो जें कितें आमचें ल्हान क्रिस्ती समुदायाचें जिवीत आहा न्हू तें चालू दवरूंक जाय, सोडी नाकात. तें जर सोडलें न्हू क्रिस्तांवपण काबार काबार न्हू. येस और नो? या. सो वी हॅव टू बी वेरी स्ट्रॉंग. आवय पाद्रीगार येना, पातकूर येना, कोण येना, आमीच करपाचें कितें आतां, कोण येना, लोक समुदाय कांय येना. नो, डोंट गिव अप, डोंट गिव अप. Because small Christian communities is my life. My faith and my hope is there. Thank you so much. आनीक तुमच्या वावराचेर देवान जायतो आशीर्वाद घालचो म्हूण मागता. God bless all of you. देव बरें करूं. फादर, हांवें फादरान म्हणलां तें आनी समरायज करपाची गरज ना दिसता म्हाका, कित्याक फादरान समरायज केलां. तर आमच्या समुदायांनी आमी बरी क्रिस्तांव कशीं, बरी सामारिकार कशीं आमी जिवया. आनी न्हय फकत आमच्या क्रिस्तांव भावा भयणांकूच पूण हेरांकूय आमी गरजेक पावुया. तर फादर, देवाच्या मोड्यांत तुवें केल्ल्या ह्या वावराचेर आमी उपाट बेसांवां मागतात. आमचो पाद्रीगार हे पॉटेड प्लांट फादराक दिता तेन्ना आमी उलुनीत ताळयो मारुया ताका. फादर एकदम बिजी मनीस, तरी इल्लोसो वेळ आपल्या मोलादीक वेळांतलो काडून तो हांगा आयलो आनी आमची मनां ताणें उजवाडायली.